6.5 ते 7 कोटी व्हॅल्युएशन केले ह्या सगळ्या कामाचे आणि हे काम इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ले. आज सकाळी सोनपात्री एक्सिडेंट जालो, एव्हरीडे काल एक एक्सिडेंट जालो, एव्हरी डे ते एक्सिडेंट जाता, ती लोकांले जीव वता. आमकां दिसलें सरकार मातशें सेन्सिटीव जावन हें काम हातांत घेता म्हणून. तें करतना आमचे आतां हो पेपर मेळ्ळो पळय, ह्या पेपराचेर कितें बरयलां, हांव शॉर्ट तुमकां वाचून दाखयतां. हें सगळें टेंडर सगळें करून सगळें हें जालें, इमर्जन्सी म्हणून हें टेंडर हें केलें. तितून भितर आतां आमचो हो आमदार आसा, तेणें कितें केलें, कित्याक लागून केलें हें तेणें आमकां आतां हें दिवपाचें, कितें एक्सप्लेनेशन दिवपाचें. हाजेर कितें बरयलां जाणा, मीन वायल नोटेड 25/5/2026 ऑनरेबल श्री निलेश काब्राल, ऑनरेबल MLA ऑफ कुर्चरे कॉन्स्टिट्युएंसी, एड्रेस टू ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ PWD on 8/8/6/2026 with the marginal remarks of PWD Minister on request of Honorable MLA of Kurchare constituency to cancel above mentioned work म्हणल्यार कितें, जें काम PWDन काडलेलें हें इमर्जन्सी आनी हें काम जाता तितलें बेगीन करपाचें म्हणून तें आमच्या आमदारान हें पळय हें PWD लेटर आमच्या आमदारान निलेश काब्रालान, कुडचड्या वयल्या आमदारान हें काम कॅन्सल कर म्हणून सांगलां. आतां तेणें हें काम कित्याक लागून कॅन्सल करपा लायलां तेजें एक्सप्लेनेशन आमकां काब्रालान दिवचें. कित्याक लागून हें काम कॅन्सल करप म्हणल्यार आमच्या लोकांचो जीव धोक्यान आसा. हें जर काम कंप्लीट जाल्ल्यार तो सोनपात्री एक्सिडेंट जायना आशिल्लो, काल जालो काल एक्सिडेंट जायना आशिल्लो. सो हें निलेश काब्रालान आमकां एक्सप्लेनेशन दिवपा जाय. तुवें हें बाबा काम हाडून दवरलें कित्याक. आतां आमकां भितरले सोर्सीस आमची मेळटा त्या प्रमाणे आमकां कळटा की ताजें जी कितें पर्सेंटेज आशिल्ली ती एक कॉन्ट्रॅक्टर भितरलो दिवपा रेडी ना जालो म्हणून हें काम तेणें हाडून दवरलें. अशी आमकां भितरल्यान PWD भितरल्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. ना जाल्यार हें काम हाडून दवरपाची गरज काय नाशिल्ली. कित्याक हांव काम हाडून बॉक्स कलवर्ट, तें बॉक्स कलवर्ट बांदपा व्हडलेशें कांय ना तुका. बॉक्स कलवर्टा लागून लोकांचो हांगा जीव कोणा पडटा. फाल्यां जर कोणी जर ते एक्सिडेंट जावन आमचो भुरगो मेलो जाल्यार हाजो रिस्पॉन्सिबल फक्त हो निलेश काब्राल आसतलो आनी हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें आनी कोण आसचो ना. फाल्यां समज जर आमचो कोणी भुरगो एक्सिडेंट जावन कोणी इंजर्ड जावं ना जाल्यार सोंपो आमी थंयचो रस्तो ब्लॉक करून उडयतले. कित्याक हें काम जावपाचें आशिल्लें आमच्या काब्रालान हें काम हाडून दवरलें. आनी हांव काब्राला एक सांगपाक सोदतां, तुगेले 4-4.5 म्हयने उरल्या. येते 59-29 तुगेले तो पोटले बॅग कलेक्टर ते अशें भोंवता पळय लोकां फुड्याक तुजें कमिशन एकटेन करपाक, तांकां सांग बंद कर म्हणून. आज व्हडली व्हडली टॅक्नॉलॉजी येयल्या, आज लोकां फुड्यान कॅमेरा येयल्या, आज लोकां फुड्यान मायक येयल्या, आज लोकां फुड्यान व्हडली व्हडली गॅजेटां येयल्या. कोण थंयच्यान केन्ना तुमगेली शुटींग काडटलो आनी व्हायरल करतलो म्हणून कळपा पसून ना. मागीर तूं सांगनाका हय ते AI ते आपूण न्ही तो म्हणून मागीर सांगनाका. आनी अशें दिसनाका की आमचे फुडें हें पावना म्हणून. अशें कोण व्हिडिओ काडून आमचे फुड्याक पावोवपाक शकता आनी पावले जाल्यार पसून तुका कळपाना. सो हांव तुजे फुड्यान रिक्वेस्ट करता की तूं जाता तितले बेगीन हें बॉक्स कलवर्टा काम हातान घे आनी हें काबार कर. कित्याक हो लोकां जिवा इशू आतां, हो जिवाचो इशू. फाल्यां एक पसून जीव गेलो जाल्यार एक फॅमिली उद्ध्वस्त जातली. तुका हें पडोन गेलें ना. तूं व्हडलें सांगतालो मरे पयर वयर एक इंटरव्यू तुगे पळयलेलो, सरकार तुगेली कामां हाडून दवरता म्हणटा तूं. सरकार कामां हाडून दवरता, हें काम सरकारान तुका अलॉट केलेलें जें टेंडर जालेलें तें काम ते लोकांक करपाक दिलें ना मरे कॉन्ट्रॅक्टराक. आनी तूं खंयच्या तोंडान सांगता सरकार आपणा कामां हाडून दवरता म्हणून. तुका काम करपाक तुका फक्त आपणाले पोट भरपाचें. तूं भायरसान आयलो कुडचड्यार येवन तुवें धंदो केलो, कसलो धंदो केलो, तूं सांगता आपूण हो बिझनेस केलो, तो बिझनेस केलो म्हणून. प्रत्येक कुडचडेकाराक खबर आसा तो कितें धंदो केला तो. प्रत्येक तोंड उक्ती करनाका. प्रत्येक कुडचडेकाराक खबर आसा तो कितें धंदो केला तो आनी तो कितें केला त्या कुडचड्या बरोबर. व्हडलो संत जावन भोंवनाका. तुगेले सगळे आमचे फुडें आसा. गरज पडटा तेन्ना आमी सगळे काडटले. आतां तरी जागो जा. एनवायर मिनिस्टर आसतना तुवें खंयची परमिशनां दिलीं, कितें केलें. PWD मिनिस्टर आसतना तुवें कसली कांडी केली, सगळे डेटा आमचे फुडें आसा. एक पळय कशें आसा, आमी मनीस तसो तूंय मनीस. सो तुका दूख दिवपा आमकां नाका. पूण एक कुडचड्याचो आमदार तुका भायलो मनशां आमी कुडचडकारांनी हाडून माथ्यार बसयलो, हेजो अर्थ अशी न्ही की कुडचडकार वीक आमी. तूं आमच्या कुडचडकारालो इतले आमकां लायटली घेवं नाका. घेतलो जाल्यार आमचे फुडें म्हाजे फुडें इतली पुरावे आसा, तूं रस्त्यार हाडपाक शकता. तुका रस्त्यार हाडटलो, गरज पडटा तेन्ना रस्त्यार हाडटलो. आनी हो एक आतां टॉपीक हांव क्लोज करता. आतां दुसरो एक इशू